आमकां 10:30 कॉल येयले म्हापसा फायर स्टेशनाक की आम्याची खांदी रस्त्यार पडल्या आनी गाडयेर पडल्या म्हणून आनी लायटीचेर पडल्या म्हणून. आमी इमिडिएटली टर्न आवट केलो. हांगा येवन पळयलें जाल्यार एक थार गाडयेचेर पडलेली, वायरीचेर पडलेली आनी रस्त्यार पडली आनी रस्तो ब्लॉक जाल्लो. हांव लिडींग फायरमॅन, ड्रायव्हर उपरांत D R Naik, P U Redkar, A S Sawant, P R Mandrekar, B R Payani आनी एस जे शेलके. हांगा येवन पळयलें जाल्यार रस्त्यार इमिडिएटली आमी कटर भायर काडलो, पेट्रोल कटर, आनी कटींग स्टार्ट केलें आनी रस्तो ओपन केलो ट्रॅफिकाक आनी गाडी वयली सेफ काडले. ब्लॉक आसलो सर रोड, रस्तो ब्लॉक आसलो, वायरीर पडलो. वायर पडलेलो. कोण इंजर्ड बीन वयता येता कितें? इंजर्ड असो कोण ना, अजून आमकां इन्फॉर्मेशन मेळोंक ना. हांगा आमी येयल्ले तेन्ना कोणच नाशिल्ले पोना. गाडी डॅमेज दिसता, गाडी मातशी डॅमेज जाल्ली आसा.